Isaiah chapter 49 verse 15. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय, आपल्या कुशवाच्या भुरग्याक ती दया करची ना गाय, पूण ती पर्यां विसरात जाल्यारी हांव तुका विसारचो ना. 1 John chapter 3 verse 8. जो कोण पता करता तो देवसर असो, कित्याक देवसार सुरवेर पातकी. देवसराची कामां नास करूंक म्हण देवाचो पूत आयलो. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत मानतेल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. John chapter 3 verse 17. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो, संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मरिफा संवसाराची सोडवण जावच्याक. Matthew chapter 11 verse 28. येया मुझे सरशी सुमेज तुम्ही कष्ट केल्यानो आनी वजन ववयतेल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. दैवीक नियाळाची उतरां. Psalm chapter 18 1 to 6. सरेस्परा हांव तुजो मोग करतां, तूं मुजें बोळ. सरेस्पोर मुजें कडाप, मुजें कोटें, मुजो सोडवणदार, मुजो देव. मुजें कडाप, हांव तुका शरण येतां, मुजी डाल, मुज्या तारणाचें शेंग, मुजो बुरूस. सरेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारतां आनी मुज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो, विनाशाचे आवर मुजेर आयले, पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवोड घाल्लो, मरणाचे पास मुजे मुखार आसले. मुज्या आकांतांत सरेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी मुज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी मुजी बोब ताच्या कानांत पडली.